आज सकाळी एक इन्सिडंट तारकळी जाल्लो आसा. तेतून एक आमचो भुरगो उद्देश ऋषभ शेट्टी ऋषभ शेट्टी तेजेर एसिड अटॅक जाल्लो आसा सकाळी. तो स्कुलाक वयतलो आसलो सरस्वत कॉलेजीक वचपाक बस स्टँडार तारकळी रावलो तेन्ना अचानक एकटो एक्टिवा स्कुटरीचेर येयलो आनी तेजेर एसीड उडयलें तेज्या तोंडार आनी तेजेर पळोवन गेलो तो. एकॉर्डिंगली मागीर तेका तेन्नाच लोकांक थंय कळ्ळें तेन्ना तेज्या बापायक कॉल करून कोणी तरी सांगलें आनी तेका इमिजिएटली GMCन व्हेलो. तेन्ना मागीर तेज्या बापायन आमकां इन्फॉर्म केलें ऑन द वे आसतना आनी आमी तेज्या बापायक तो पेशंट आसलो तेन्ना फीट नासलो तो. मागीर तेज्या बापायन कंप्लेंट दिली आनी सांगलें की तेजेर एक निलेश देसाय म्हणून आसा तेणी अटॅक केलो. म्हणजे तेज्या चल्यान तेका सांगलेलें तेका जेन्ना शिफ्ट करताले तेन्ना चल्यान आपल्या बापायक सांगलें की तेजेर निलेश देसाय यांनी अटॅक केलो. तो रावपी कळणे दोडा मार. तशी आमी ऑफेन्स रजिस्टर केलो आनी आमी आमची टीम फॉर्म केली आनी एक्यूज ट्रेस करपाक हे केली आनी आमी सक्सेसफुली आमच्या टिमीन तेका ट्रेस केलो करसवाडा IDC आनी तेका तुमीच केले की म्हापसा पुलिसांनी? ना आमीच असले आमी आमकां मांद्रे पुलीस स्टेशनांनी एसिस्ट केले. म्हापसा पुलीसय असले एसिस्ट करपाक आमचे इन्वेस्टिगेशनाक. कारण कितें जो विक्टीम जो आसा तेणी ते डिस्क्लोज तेजें नांव केलें. तेणी कारण कितें आसलें? कारण कितें इन्वेस्टिगेशन चालू आसा. पूण आतां खुबशा हेतूर सोशल माध्यमांचेर आमदार लव अफेअर की लव प्रकरण पळय आमी ते सगळ्या एंगलान इन्वेस्टिगेशन करता पण ह्या टायमार आतां सांगपाक ताणें कितें सांगलें एक्युजान कितें सांगलें ना आमचें इंटरव्युशन चालू चालू आसा. आसा. ओके न्हू एकविजाच्या चलयेचे हें जाल्लें मृत्यू जाल्लो हालीं मेल्या चली ताचें कनेक्शन ह्या विशया खातीर ते आतां चालू आसा आमचें इन्वेस्टिगेशन चालू आसा. ते आमी सगळ्या एंगलान पळयतले. आमदारान आतां इन्फॉर्मेशन दिलें बरं सगळी ती डिटेल्स फूल डिटेल सांगता आमदार न्हू हां. तेतून कितें तर मागीर ना तेजेर हांव कांय कमेंट करूं शकना.